विकास प्रभुदेसायांनी कितें म्हटलें विकासाची तुमकां गरज सांगता। विकास हो नानू कन्स्ट्रक्शनाचो जावं नानू कन्स्ट्रक्शनाचो जावं हो म्हणटा कितें हो तो उबो आसता। आतां 5 मेंबर सगळे बीजेपीचे आनी हे काँग्रेसचे आनी आमी बीजेपी। आतां बीजेपी आनी काँग्रेस आतांची पंचायत चालू आसा। नानू कन्स्ट्रक्शन हो जावं हेणी सुकूर दिसा कितलेच कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा आनी एका सालबाजोर तुमोन ब्युटिफिकेशन करता थंय म्हणटा तो कन्स्ट्रक्शन काँक्रिटायज करता। तुज्या हेणी सुकूर बांदला ते काँक्रिटायज न्हू, मावान बांदला ते काँक्रिटायज न्हू आनी हे आमी ब्युटिफिकेशन करता ते कितें काँक्रिटायज करता। आनी तूं पयलीं प्रेजेंटेशन पळय न्हू आनी मागीर उलय। मागीर हांकां पयलीं उलयता हे मागीर पळोवपाचें ना हांकां खंय तरी हे राजकारण करपाचें आसा। आतां झेडपी इलेक्शन येयला लागीं, हे झेडपी इलेक्शना खातीर हो सगळो गोंधळ करपाचो आहा। एक समाजा हो समाज तो समाज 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 करून हेंच्यांनी लोकांकूय दिशाभूल केला। हांव सगळ्यां कडेन मागता तुमच्या मिडिया मार्फत की खंयचेच आमी रोहन सर खंयचीच जाती भेद करना। आयज पासून 15 वर्सां जाली की सगळ्यांक एकवटान घेवन नाचत आसा, एकवटान घेवन सगळें काम करीत आसा। हेंच्या भाशेन हो जातीचो तो जातीचो न्हू। अरे स्वता पयलीं म्हाका स्वता म्हाजीच म्हाका पयलीं खबर आसूंक जाय हांव खंयच्या जातीचो तो हेंकां ह्या संजूक सुद्दां खबर आसतना आपूण खंयच्या जातीचो तो।